A stripped tiger was found dead at Sakoda in Dharbandoda area, raising concern among wildlife authorities. Forest Department teams are set to examine the carcass to determine the cause of death. Further details are awaited as investigation into the incident get underway. उलोत धारबांदोडा हांगासर हांव हेच्या पयलीं खूब फावटी येयल्लो आसा. कशें आसा की हो सगळो एरियाज आसा हो आमचे जे मोले अभयारण्य जे आसा आनी राष्ट्रीय उद्यान आसा त्याच्या एरियाच्या भायर आसा. पूण कशें आसा की जो एरिया भायर आसता त्याच परिसरान वाघाचे वास्तव्य आसा हे हेच्या पयलीं स्पश्ट जाल्लेलें आसा. आणि जेन्ना हांगासर हांव चलत वयतालो तेन्ना म्हाज्या म्हणजे वास येयलो म्हणून त्या दिशेन जेन्ना हांव हांगा येयलो तेन्ना म्हाका हे दृश्य पळोवपाक मेळ्ळें आनी ते पळयल्या उपरांत म्हाजो पयलीं विश्वासूच बसना जालो. आनी ही तिसरी दुर्घटना आसा. हाच्या पयलीं 2009 आमच्या गांवांत केरी वाघ मेल्लो. 2019 4 वाघ आसा ते गोळाली गांवांत मेल्ले आनी आतां ही तिसरी दुर्घटना जी आसा ती आमकां साकोड्डा ग्रामपंचायत क्षेत्रातल्या आगलोत ह्या धारबांदोडा तालुक्याच्या वाठारांत खाजगी जंगलांत ती पळोवपाक मेळिल्ली आसा. एकंदर ही दुख्खद घटना घडलेली आसा आनी हांगासर जे फॉरेस्टाचे म्हणजे उत्तर गोवा विभागाचे वन खात्याचे जे DCF आसा जीस वारके ते येयल्ले आसा आनी मागीर हांगासर वेटनरी डॉक्टर येयल्या उपरांत एकंदर कसो हो वाघ जो मेला तेचे कारण मिमांसा जी ती जातली. एकंदर तो वाघ मेल्लेलो आसा तेचे वयल्यान अशें दिश्टी पडटा की 15 दिसां वयर जाल्लेले आसा ह्या मृतदेहाक ते आनी एकंदर अत्यंत विकल परिस्थितीन तो मृतदेह जो आसा तो वाघाचो पळोवपाक मेळटा. कांय त्याचे तुकडे हेवटेन तेवटेन पडलेले आसा आनी एकंदर हे सगळे चित्र जे आसा ते आमकां दाखोवन दिता की गोंयान वाघ जे आसा ते कितल्या भयानक परिस्थितीक सामोरे वयता आनी आमचे सरकार आता कितें म्हणून करूंक सोदता तें बी कळना. हो 6वो वाघ आता गोंयान 2009 ते 2026 ह्या कालखंडान मेल्लेलो आसा. आता हांवें कोणाच्या नांवान रडपाचें तें बी कळना. किने ते गेले किने दात बी किने काढला सर. एकंदर अशें दिसता की दात बीत कोणी काढल्या काय पूण ते दात बी दिसना त्या शिवाय नाकटां बी दिसना. म्हणजे अत्यंत विकल परिस्थितीन सगळो तेचो मृतदेह आसा तो पळोवपाक मेळटा. कसो कितें दुबाव तुमकां म्हणजे असं मरता वाघ काय सादेपणी असं मेल्लो काय मेळना पण ना कितें अशें दिसता तुमकां तशें म्हणजे आता कशें आसा की एकंदर तेचेर कारण मिमांसा करप खूप कठीण आसा. पूण हे मृत्यू जाला हो स्पश्ट आसा. आता हांगासर पशु चिकित्सक जे आसा ते येयल्या उपरांत कारण मिमांसा कळटली. कारण एकंदर मृतदेह जो आसा तो 15 दीस जाल्लेलो आसा आनी अत्यंत तो विकल परिस्थितीन आसा. तेका लागून प्रथमदर्शी कितें घडलां ते सांगपाक कठीण आसा. पूण तो मेल्या उपरांत दुसरी जनावरां जी आसा त्याच्या मृतदेहाचे लचके तोडलेले आसपाक येता किंवा आनीक कितें कारण जावंक येता. खरें म्हणजे फॉरेस्टान हांगा ह्या सगळ्या एरियाचे कॉम्बिंग करप आनी आनीक कितें पुरावे मेळटा काय म्हणून किंवा तेका फास लावन मारला काय कितें हेची चवकशी जावपाक जाय. कारण हांगासर मोठ्या प्रमाणान 2009 सुद्धा जो वाघ आमच्या केरी मेळ्ळो तो बी फासानूच अडकलो आनी तेच्या उपरांत मागीर 2019 जे 4 वाघ मेल्लेले ते बी कशें आसा की ते जनावर जेन्ना खाल्ले पाळीव जनावर तेन्ना तेका त्या मांसाक विष घालून एकंदर ते भक्षण केल्या उपरांत ते वाघ मेल्लेले आसा. म्हणून तशें कितें घडलेलें आसा काय कितें हे जाणून घेवपा खातीर तेची सखोल चवकशी जावपाक जाय आनी वन खात्यान कॉम्बिंग ऑपरेशन ह्या भागाचें करून कारण कितें जाल्लें आसा हें गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय. ये जो इन्फॉर्मेशन एक्चुअली आफ्टरनून वी हैव रिसीव्ड एंड दिस साइट इज एक्चुअली a private area, survey number 52 of Aglot village. It is on the outskirts of our forest. So our team has secured the carcass and it is in a very decomposed state and most of the parts are actually naturally eaten up by the predator, scavenging animals. So we are doing the further formality. The veterinary doctor is on the way and he will be examining in the carcass at the site, and also we are informing the National Tiger Conservation Authority, and as per their advice only we will be doing the formality. Prima facie there is no suspicion of any foul play is there because we are examining the entire area for any kind of foul play or anything, but nothing has been found as per the site examination.
we are doing the Panchanaama and all formalities are taken. What the area is called? Area? It is Aglot village on the outskirts of the Kollam range of North Goa Forest Division. कितना साल का रहेगा ऐसा कुछ पता चल सकता है? No, age factor actually it is not evident from the carcass because it's very decomposed state Okay. and it's found in 3 different locations. Because स्ट्रैंगुलेशन कुछ हुआ? स्ट्रैंगुलेशन? no, nothing is there. No such evidences are there. वायर का ऐसा कुछ स्लैब ऐसा No, no. कुछ मिला है? नथिंग. No such things are found. Even we are examining the adjacent area also, so nothing is there. Teeth and jaws are missing. No, we can't say it's missing and all because since it is decomposed, naturally the teeth will come out when the scavenging animals or someone scavenge on this. You will be doing combing operation here. Yeah, we will be doing that. And additionally, doctor will be examining the carcass at the site. So we are not taking it away at the moment. So it will be examined at the site only. After that, final rights will be performed. Yes, we will do the formality as per the advice of NTCA. Where it is going? Bondla? No, NTCA is actually their headquarters is at Bondla for the southern region. So we have spoken to the Deputy Inspector General. So as per their advice, we will take up the formality further. Since the 15 days I think so passed, so postmortem report will be. No, there is little scope for small post-mortem as such because in a very decomposed state, we are actually, we will do the Panchanaama and we will make a forensic report basically.